आसा लीज एरियेन तांचे डिटेल ना. म्हाका दिसता ह्या हावजान हांव एकदां 0 ओवर काडलेले आनी मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट केल्ले की मुळगांव लांबगांव हे एरियेक जी लीज जागेन घरां आसात देवळां आसात ती काडपाचें आनी मुख्यमंत्र्यान एश्युअर केल्ले की हायकोर्टाच्यान एफिडेवीट करून दिता. आतां उत्तरच दितना अशें दिलां की तुमचे कडेन डिटेल ना जाल्यार डिटेल नाल्यार तुमी कशें म्हाका तुमी हें करून दितल्यात. आनी ह्या हेचेर तुमी लास्ट असेंब्लीक म्हाका तुमी उत्तर दिलें तुमी अजून पर्यंत कितें तुमी एक्शन घेतल्यात म्हणजे हे करून दिवपाक. कित्याक लोकांक अजून फियर आसा फक्त कितें आसा लोक थंड आसात सो ताचेर क्लियर करपाचें की त्या सर्वे नंबरात कोण कोण खंयचे खंयचे आसा हें खबर ना. आमी डेप्युटी कलेक्टराक ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिलें. एट प्रेजेंट डिपार्टमेंटा कडेन तेजी डिटेल्स जी आसा पळय ओनरांची ना. डेप्युटी कलेक्टराक ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन्स दिला की कन्सर्न सर्वे नंबरान कोण कोण आसा तेजी सगळी डिटेल्स हे आमकां सबमीट कर. बट मीन वायल आमकां 2 रिप्रेजेंटेशन आयिल्ली, एक मुळगांवच्यान आनी एक शिरगांवच्यान. तांच्या कडेन आमच्या डायरेक्टरान उलोवपाक सुरवात केला, डायरेक्टरान डायलॉग सुरवात केल्ले आसा. तांच्यांनी बी सर्वे नंबर वायज दिवंक ना बट दोनूय व्हेरीफाय करून विथ अवर डेप्युटी कलेक्टर जो दितलो आनी ते दिता तितके आनी तो एरिया डिमार्केट करून आमचे लीज होल्डरूय तशे इंटरनल मिटिंगेंतल्यान दे आर एग्रीड. बट ते कोर्टांतल्यान जर जालें आसत जाल्यार आमकां एकदम बरें जातलें की दे नॉट डू एनी ऑपरेशन इन दॅट पर्टिक्युलर एरियात आनी ते लीज तितके भायर दवरप. ताका आमी जें म्हणटा म्हणजे आमची तांकां रिक्वेस्ट आसा की खंयचेच घर खंयचेच देवूळ हे अफेक्ट जावचें न्ही. आनी फ्रॉम द देवूळ टू म्हणजे समथींग कितले तरी म्हाका लक्षांत ना आतां कितले तरी मिटर्स पर्यंत हय तो पर्यंत ते अफेक्ट जावचें न्ही. हाज्या खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसा आनी ते आमी एडिशनल आमी हायकोर्टात जे आसा पळय हे फायल करता.